म्हजें घर ही हांवें स्कीम काडल्या. कितल्या जाणांक खबर आहा ती हात वयर करा. आतां हात सकयल करा. कितल्या जाणांक कळ्ळां पळय न्ही सारकें म्हाजें घर म्हणजे कळ्ळां ती हात वयर करात. बरें, म्हणजे हार्डली 8 ते 10% लोकांक कळ्ळां. म्हजें घर म्हणजे म्हाजें जें घर आसा मुळात तें म्हजें म्हणपाक म्हाजे कडेन कागदां कितें आहा? पंचायतीची हावस टॅक्स रिसिप्ट. हेज्या पलीकडे आनी कोणा कडेन कितें आहा? थोड्या जाणांच्या 1/14च्या उताराचेर जाण्टेल्याचें नांव आसतलें, आज्याचें बीन कोणाचें तरी. हाज्या पलीकडे डॉक्युमेंट कितें आहा? जेणी घर आत्तां बांदलां आसतलें कदाचित, नवें बांदलां, ताच्या कडेन आपली ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट, सेल डीड, कन्स्ट्रक्शन लायसन हें आसूं शकता. बट आमची जेंची गांवांत जुनी घरां आहा त्या लोकां कडेन हावस टॅक्स रिसिप्ट जर सोडली आनी लायटीचें बील आनी उदकाचें बील, हेज्या पलीकडे कसलोच डॉक्युमेंट आसचो ना. एकूय डॉक्युमेंट आसचो ना. म्हाका सांगचो हेज्या पलीकडे आसत जाल्यार. आनी तेकाच लागून म्हणजे कायदेशीर कचाट्यान खुबशे फावटी खूब जाण अडकतात. म्हणजे वेगवेगळी आपल्या स्वताच्या जागेन सुद्दां आसा, बट ते कॉमन प्रॉपर्टीन आसा. परत जर बांदूंक वयतलो आसत जाल्यार तें मोडलें जाल्यार परत बांदूंक कोणी तरी केस घातली काय तें घर अडकता. म्हणजे प्रॉपर परत तें बांदूंक मेळना. 2 भाव एकाच घरान रावता आसत जाल्यार तेका घराची सेपरेशन सर्टिफिकेट मेळनाशिल्लें. हय, आमी ठरयलां म्हणटात अर्दें अर्दें घर, बट तेकाय ते सेपरेशन दिनासले. पण आतां सरकार ठरयलां की तेका सेपरेशन सर्टिफिकेट दिवप. म्हणजे लायट तूं वेगळी घे, उदक वेगळें घे, घरान लायटीचें बील कोण फारीक करतलो हेका आनी झगडी नाका. बरोबर काय न्ही? उदकाचें बील ना हांवें पळयलां. एका भावान बील फारीक केलें, दुसऱ्यान फारीकूच केलें ना. म्हणून म्हणटात आतां आमचें बील 23,000 रुपया जालां म्हणून लायट कट केला. पयरूच एकटो आयिल्लो म्हजे कडेन. आपूण म्हणटा आपले 6 म्हयने जाले तेन्ना फारीक केलें, दुसऱ्यान फारीकूच करूंक ना आनी घरांतली लायट उडयली. जेंकां अशा पद्दतीत हावस सेपरेशन करून घेवपाक जाय, ए आनी बी, ताका हावस सेपरेशन करून दुसऱ्याक आमी म्हणजे 3 दिसाच्या भितर दिता, इन्क्लुडींग इन म्युन्सिपालिटी. 3च दिसांनी. म्हणजे सेपरेट घर नंबर घे, सेपरेट उदक घे, सेपरेट लायट घे, सेपरेट टॉयलेट घे. फाल्यां सकाळीं सेपरेट गव्हर्मेंटाची प्रधानमंत्री आवास योजना घेवपाच्या किंवा हावस रिपेर घेवपाच्या जाल्यारूय तूं घेवपाक मेकळो. हो एक फायदो. दुसरो, आमी म्हज्या घराच्या अंतर्गत आतां तुजें लिगल हावस म्हणून डॉक्युमेंट दिवपाचो ठरयला, फक्त 2,000 रुपया घेवन. एक, जेचें घर 1972च्या पयलींचें आसा, जेच्या प्लॅनाचेर मार्क केल्लें आहा आनी ताजेर 1/14च्या उताराचेर हावस ओन बाय म्हणून आहा. कोण भाटकारचो नाका, बट हावस ओन बाय XYZ मनीस म्हणून जेचें नांव बरयलां ताका डायरेक्टली आमी सनद सर्टिफिकेट दितले. 1,000 रुपया भरून डेप्युटी कलेक्टर तेणी ती सनद सर्टिफिकेट हाडून पंचायतीन लावपाची आनी डायरेक्टली ताका पंचायत तुजें घर हें लिगल घर म्हणून ताका सर्टिफिकेट दितली. म्हणजे तुजें घर हें कायदेशीर घर आसा वा ताका डायरेक्टली डॉक्युमेंट मेळटलो. फुडले फावटी तर बांदपाक जर गेलो जाल्यार ताका तीच सनद सर्टिफिकेट घेवन, म्हणजे ताका पयलीं 10 डिपार्टमेंटांनी वयचो पडटालो सनद सर्टिफिकेट काडपाक, ती वचपाची गरज ना. तो डायरेक्टली कन्स्ट्रक्शन लायसन घेवन त्याच जागेचेर आपलें नवें घर सुद्दां बांदपाक शकता. हाज्या व्यतिरिक्त ज्यांच्यांनी घरां गव्हर्मेंट लँडांत बांदल्या तांकांय आमी पयशे भरून ती रेग्युलरायज करपाचें केलां. जेणी घरां कोमुदिदादीन बांदल्या तेंचीय घरां पयशे घेवन, म्हणजे कोमुदादीन 300 स्क्वेअर मिटर मॅक्झिमम, लँडान 400 स्क्वेअर मिटर मॅक्झिमम, ही घरां कायदेशीर करपाची ठरयल्या. इतक्याच खातीर हांवें पळयलां की सरकार कोर्टान वचना, शेजारी तरी कोर्टान वयता, नाल्यार कोण तरी दुसरो उठून कोर्टान वयता आनी तुजें घर मोडचें म्हणून कोर्टांतली ऑर्डर हाडटा. आनी मोडपाक पुलीस येयले काय लोक सरकाराक गाळी संवता. म्हणजे जशें कितें सरकारानूच मोडपाक धाडलेल्या सारकें. आमी धाडिना, कोर्टाची ऑर्डर आसता म्हणून तें घर मोडपाक येता. म्हणजे हांव कळपा खातीर आमच्या सांखळेत बाजारांतल्या एका वार्डांत जवळपास 1975च्या पयलीं ओके पूर आयिल्लो आनी तांकां गव्हर्मेंटांत लँड दिली बांद हांगासर म्हणून. तेंच्यांनी बाबड्यांनी सकयली घरां वयर बांदली, पण आजुनूय जमीन तेंच्या नांवार ना. आमच्याच सांखळेन आसा. हांव कोमुदाद सांगना, सरकारानूच दिल्ली तांकां परत. ओके 20 पॉयंट प्रोग्राम सरकारान दिल्लो, पण तांकां आजुनूय बी म्हणजे कायदेशीर कागद कांयच ना. हें सगळें क्लियर करपा खातीर आनी आपलें आसलेलें घर हें आपलें घर आसा आनी तेंच घर हें फुडल्या पिळये खातीर आपूण कायदेशीर करून दवरपाचें स्वप्न
साकार करपा खातीर म्हजें घर ही येवजण सरकारान हाडल्या. सोमारच्यान आमी विविध फॉर्म वेगवेगळे कडेन दिवपाचेय बी सुरवात करतले, जेणे करून वेगवेगळ्यांनी आपले फुडले 6 म्हयने आहा वेगवेगळे फॉर्म भरपाकूय स्कोप आसा. निदान आमी जाका म्हणटा की रावत्या घरात सूख आनी समाधानान शांतीन रावची. कोणूच येताना कांयच घेवन येवंक नासलो, कोणूच वयताना कांय घेवन वयचो ना. पण आपूण आपल्या पुराय जन्माक आयलो आनी वयच्या पयलीं बारीकशें जें घर बांदलां तें आपल्या फुडले पिडये खातीर तरी सारकें सांबाळून दवरचें म्हणून तेजी कागदपत्रां जी आहा पळय न्ही ही सारकी कागदपत्रां जायी म्हणून म्हज्या सरकारान म्हजें घर ही योजना हाडल्या आनी तेजो फायदो समेस्त गोंयकारांनी घेवचो म्हणून आमचो प्रयत्न चल्ला. हांवें फक्त मन ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान इतक्याकूच सांगलें कारण आपल्या घराचेर जर टांगती तलवार आसत जाल्यार मन शांत केन्नाच उरूंक शकना. त्या मनांत सदांच धगधग उरता केन्ना आपल्याचेर डेमोलिशन येत काय म्हणून. म्हाका खबर आहा म्हज्या घरा कडेन कितलेशेच लोक म्हणजे दिसाक एक तरी मनीस आपल्या घराची केस घेवन येता. दिसाक एक तरी मिनिमम एक मनीस डेली. म्हणजे एक तर आमच्या शेजाऱ्या मदली झगडी, एक तर त्या कोमुदाजी कडेन झगडी, एक तर आपल्याच घरांतली झगडी म्हणजे 2 भावा मदली झगडी, नाजाल्यार आनी कोणाची झगडी, घरा खातीर झगडी. हे हांवें सातत्यात फाटल्या 5-6 वर्सांक हो विशय पळयल्या उपरांत म्हज्या तकलेंत आयलें की हे सगळे जर विशय सुटावे करतले आसत आनी लोकांचो म्हणजे जाका आमी म्हणटा इन शॉर्ट मनशांती आनी हॅपिनेस इंडेक्स जर वाडयतले आसत जाल्यार तो वाडोवपाचो म्हजें घर ही अशी योजना आसा ज्या निमित्तान सगळ्या लोकांक आमी म्हणटा तशी मनशांती मेळूं शकता आनी तांचो हॅपिनेस इंडेक्स हो खूब मोठ्या प्रमाणात वाडूं शकता. हांव परत एकदां आयच्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान हांव RDA आनी पद्मिनी फावंडेशन ह्या दोनूय ऑर्गनायझेशनचे मना पासून हांव खूब खूब अभिनंदन म्हणटा आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें. तुम्ही पळयतात GNH.